सांबाळू चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत। हांव रुबीना आज तुमकां एक विशेष मसले कढयेची रेसिपी दिवन आसा। ती जावन आसा काण्याचे निवळ। निवळ म्हळ्यार कितें विशेष? निवळांत आमी चड वोमो यूज करता, तशेंच सांबार सुकोस भाजून नाल्लाचो पियावसो आनी लसणीचो करपो तयार करून संगता वांटून एक रुचीक आनी पोरमळीक मसलेची कढी तयार करता। ही रेसिपी म्हाका मस्त मोगाची ही रेसिपी म्हाका दिल्ली फ्लोरिन बार्नेस म्हजी इश्टीन। सबारपटी हांवें ही रेसिपी ट्राय केला आनी म्हाका बरी लागला, म्हज्या घराय बरी लागला आनी हांवें चिंतले ही तुमच्या सांगात शेअर करीचे। हांव खंयच्या मापाचे मेजरिंग स्पून यूज करता म्हण तुमकां दाखोवन आसा। 1 टीस्पून म्हळ्यार 5 ml आनी 1 टेबलस्पून म्हळ्यार 15 ml वोवो यूज करता जाल्यार हांव तुमकां हे स्पून दाखोवन आसा। वोवो चड जाल्यार कढयेक आडूक मारता। तशेंच एक व्हडलो पियाव तुमी पळया कितलो व्हडलो पियाव हांवें काडून गेला। फोण्णाक इल्लेशें पियाव आनी लसण आनी तशेंच 400 ग्राम तितले काणे काडून गेलात। काण्याच्या बदलाक धवे खुरवो वा येरल्योय काडून घेयत। आतां आळ्यानाची तयारी करया। पयलें सुकेंच बस सांबार रेडी करया। हांगा हांवें 4 बेडगी मिरसांग काडून गेला। उपरांत 2 टेबलस्पून तितलें कणपीर। म्हजे मेजरिंग स्पून्स हांवें तुमकां दाखयले तस प्रमाणे हांव काणगोन आसा। 2 टीस्पून जिरें, 30 मिरयां नातल्यार 2 टीस्पून मिरी, 4 टीस्पून वोवो अजवाइन म्हणटा आमी। सो हें भोव गरजेचें आनी तो अजवाइन मेन इन्ग्रेडियंट। तुमकां मिरी आनी कितें जाय जाल्यार इल्लेशी चड काडून घेयत, इल्लें स्ट्रॉंग निवळ जाय जाल्यार मिरी चड काडून घेयत। आतां सुको सांबार भाजून जालो। आतां आमी करपो तयार करया। इल्लेशें 1 टेबलस्पून तितलें तेल काडून गेलें आनी 1 पियाव हांवें तुमकां व्हडलो दाखयलो, एक व्हडलो पियाव। तुमकां ल्हान पियाव आसल्यार 2 काडून घेया। तशेंच 6 लसणीचे बियो इल्लें दाडोवन सांगाता भाजया। इल्लो बावून येताना नाल्ल घालया, 1 कोपा तितलो नाल्ल। तो बरो ब्रावन जावचे मिसर भाजीचे। हांगा पळया कितलो ब्रावन जाला म्हणून। आतां सक्कड आमी सांगाता घालून मिक्सींत वांटून काडया। म्हजे चॅनल तुमी लायक, सबस्क्रायब आनी फॉलो करा। मुखार येवचे सर व्हिडियोज तुमकां नोटिफिकेशनार दाखयता। वाटचे पयलें हाका एक ल्हान गुळो आमसाण आनी अर्धे टीस्पूना तितलें हळदी पिठोय हांवें घाला। इल्लेशें उदक भरसून आळ्यान गंध वांटून काडया। म्हज्या चॅनलार तुमकां दुसरे टायपाचे मसलेचे कढयेचे रेसिपीज आसात। वयर कॅप्शनार हांव घालता, तुमी ते सर पळयात। आतां कढी हळद करया। तुमी पळयात आळ्यान गंध जाला वाटल्लें। तशेंच वान दुल्लें उदक घालून आतां हांव कढी हळद करनासा। ही कढी मस्त पातळ आसूं नजो, मिडियम थीक कन्सिस्टन्सी, इल्लें दाट आसल्यार बरें जाता। 1 खतखतो येताना आमी मसली घालची आनी मसली घालून जाल्ल्या उपरांत चड स्पुनांत किरूंक वचनाकात, मसली पिठो जाता। काणे या येरल्यो दोनी विग्गी उकडटात, ताका एकच खतखतो येताना कढी भुंय दवरा। अकरेची फोंड दिवंक आसा। इल्लेशें तेल आनी तूप घालून 1 ल्हान पियाव हांवें व्हडलो तुमकां दाखयला। तो पियाव कोसर करून इल्लो बावून येताना धाडून दवरले 4 तावन 5 लसणीच्यो बयो घालून तामशे जावचे मिसर भाजून हें फोण्ण कढयेक ओतून सोडा। ही रेसिपी ट्राय करून म्हाका कमेंट सेक्शनार तुमी सांगा तुमकां कशी लागली म्हणून। तुमच्या कमेंट्साक हांव वेट करन आसा। फोण्ण कढयेचेर ओतून कढी स्पुनांत किरेनाकात, कुंडलें एक बावड्डो टर्न केल्यार पुरो। ताप या शेळ आयिल्ल्या वेळार जिबेक रूच आसना, त्या वेळार हो निवळ चाखूंक भोव बरो जाता। बालतिकी हो निवळ कन्न दितात। तुमकां हो व्हिडिओ लायक जालो म्हण हांव चिंता। एक पावटी म्हणी ही रेसिपी तुमी ट्राय करून पळया आनी कमेंट्सार म्हाका सांगा तुमकां ही रेसिपी कशी जाली। कढयेक 1 खतखतो आयिल्ल्या उपरांत थाली धांपून दवरा। अर्ध घंटा उपरांत तुमी ते सर्व करयेत। हो व्हिडिओ तुमी पळयल्ल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं।